मेरशे पंचायत वाठारांत येवपी रस्त्याच्या देगेर सीसीपीच्या ट्रकाक कोयर उडयता आसतना मेरशे पंचायतीच्या सदस्यांनी आडयले. पणजे सीसीपीच्या ह्या कोयराक लागून थळाव्या लोकांक बरोच घाणवास मारता म्हण लोकांनी कागाळ केल्या. प्रॉब्लम म्हणजे की पळय सीसीपीचो ट्रक हो वयता तो सीसीपी ट्रक हो म्हणटा कितें आपूण डेली 2-2 ट्रक हांगा डंपींग करता. लोकांनी आमच्या हें आडयलें, तांकां लोकांनी आडयलें, आडोवन जाल्यार तेणें आपले हो सीसीपीचो ट्रक म्हणून सीसीपी कित्याक ती घाण सगली सीसीपीचे जागो आसा न्हू ते तेंची घाण तेंच्या हितून उडोवपाची, आमच्या मेरशेन हाडून घाण उडोवपाची न्हू. पयलींच आमी गार्बेजीक लागून आमी त्रास काडटा हांगा आनी ती घाण काडून आमच्या हितून उडयता हाडून. त्या खातीर लोकांनी हो इश्यूज केलो आनी लोकांनी आमकां आपयलें आनी आमी ट्रक हें केलो. बिरेस्तारा सीसीपीचे ट्रक आडायले उपरांत सरपंच प्रकाश नायक हांणी महापालिकेचे आयुक्त संजीत रॉड्रिगीस हांकां घडणूक थळाचेर आपोवन घेतले. फर्स्ट ऑफ ऑल मिस्टेक तूं मेरशे पंचायतीच्या एरियन हाडून ज्युडिशियनाक घालता, हे मेरशे पंचायत ज्युडिशन तशेंच तुजी रोड सायड फिलिंग पीडब्ल्यूडीन तुका परमिशन दिलां रोड सायड फिलिंग करपाक दिलां दिलां on the road widening line. We have not gone beyond the road widening line. Show me. Road widening okay, you can put it here because this is all this is outside road widening line. This is outside road widening. No, there is a road widening. No, this is outside. Outside. ह्या वेळार आयुक्त संजीत हांणी फुडले 7 दिसां भितर उडयल्लो कोयर काडून व्हरपाचें आश्वासन मेरशे पंचायतीक दिलां. आतां तेणें इन्शुरन्स दिला आपूण ते क्लियर करता म्हणून, कितें आसा तें आपूण क्लियर करून दिता म्हणून, विदीन 7 डेज तेणें क्लियर करता म्हणून सांगलां आपूण करून दिता. आयुक्त म्हणटा महामार्गाच्या कामाक भौशीक बांदकाम खात्यान जमीन भरून काडपा खातीर कोयर घालपाक मान्यताय दिल्ली, मात मेरशे पंचायतीन कागदपत्रां मागली तेन्ना तांणी चड उलोवपाक न्हयकार दिलो. पीडब्ल्यूडीन परमिशन दिल्लें म्हणटा रोड फिलिंग करपाक, परमिशन दाखयलें तुमकां? आयडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली.